इलेक्ट केल्ली ही गजाल नवीन आता फक्त त्याचे नाव लमाणी म्हणून असो गोंयान हो बोवाळ जाला ना सगळ्यांक दिसला की लमाणी सरपंच जाला। हेच्याय पयलीं आता कमला प्रसाद यादव तोय सरपंच आसा। आज चिंबलाची पंचायत पळयत जाल्यार 5 जाण मायग्रंट थंय सरपंच बसता। अशे कितलेशेच पंचायती ज्या जाग्याचेर मायग्रंट जिखोन येयलात, मायग्रंट पंचायत चलयता। सो हे नवीन गजाल न्हू, आमी हे 2017च्यान लोकांक सांगता। आयज सरपंच जाला, फाल्यां ZP ऑलरेडी जाल्लो आसा, थंयसरूच सांकवाळ, ह्या फुडें MLA जातलो, त्या फुडें मिनिस्टर जातलो, त्या फुडें चीफ मिनिस्टर जातलो। आनी हे मायग्रंट हे जे भायले लोक येयला तो गोंयकारांचेर असो अत्याचार करतले, लोकांनी चिंतूंक पासून ना पळय तसलो अत्याचार करतले। सो लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय, जशे पोर्तुगीजांनी एक पार्ट आमचो कॅप्चर केल्लो तशे हे मायग्रंट एक पार्ट गोंयचो घेत आसा। आयज जर तुमी पळयत म्हापसा बाजार आनी म्हापसा सिटी आख्खी मायग्रंटांच्या हातीन आसा। सांकवाळे, वास्को, मोर्मुगांव अख्खे मायग्रंटांच्या हातीन आसा। फोंडे अख्खे मायग्रंटांच्या हातीन आसा। मडगांव अख्खे मायग्रंटांच्या हातीन आसा। कुडचड्यार अख्खे मायग्रंटांच्या हातीन आसा। अशे जर ते एक वाठार जर घेवपाक लागले, आमचो कोलवाळे गांव, आमच्या कोलवाळच्या गांवांत आयज जर तूं पळयत जाल्यार मायग्रंटांची थंयसर वोटिंग ऑलमोस्ट 2-2.5 वोटिंग तेंची जाल्ली आसा। आमच्या कोलवाळकारांची 50%, तेंची 50% जाल्ली आसा। लालाके बस्तीन वोटिंग जाल्ल्या। हे अशेंच जर चल्ले जाल्यार तेंचे पंच, सरपंच, MLA, मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर सगळे जातले आनी गोंयकार टोटल काबार जातले। फाल्यां ते गोंयकारांचे घर दिवपाक दवरपाचे ना। हे सरकार म्हाजे घर, हेचे घर, तेचे घर करता।